राजू I'm the residents from Pilen, Volvado over here. I own a restaurant and I had terrible difficulties. We wanted electricity. I had called at least several times a minister who used to always give me assurance, okay, we'll do something, we'll do something. Finally started working on it, but we had a very pathetic road for past 2 years. Very, very pathetic. And I had lost business. Everybody has lost business because of the roads, the pandemic. So it is like because of the road we went more bad. Thank you. The new road, they're starting from today. I am asking them good blessings and I hope everything goes well. Thank you for giving me the opportunity. My name is Stanley from Pilen, Volvado, and I have seen before the election a lot of things happening, but Jayesh was always there. And we have underground cables, and it's going to commence very fast, and we'll have less interruptions. And now he has taken up the road repairs, where we are suffering a lot. A lot of people have fallen down, and now I hope we'll have a smooth roads. And thank you, Jay. Thank you very much. शेतकरी कमिटीचं चेअरपर्सन. पहिले सुवातेर म्हणजे आम्ही आता खूपशी वर्सां जाली म्हणजे आम्ही सारखे इलेक्ट्रिसिटीक बॅड कंडिशनान हाडले. जे सरान हे रोड्स करपाक लागून हे रोड्स पळय दिगींग केल्या न्हू ते इलेक्ट्रीचे 11 kVचे केबल्स घातल्या म्हणून तेका लागून आमी आमचे रोड सगळे डॅमेज जाल्ले. आनी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा जयेशाचे कित्याक लागून विदावट टेंडर तेणी हे रोड सगळे आसफाल्टींग केल्ले. पयलीं आसफाल्टींग केल्ले म्हणजे लोबार घालून खंय खंय नेसेसिटी जाता थंयसर आनी आयज तेजे हॉट मिक्सिंग आनी आमचे हें जाता आसफाल्टींग करता रोड तेन्ना आयच्यान रस्त्याची कामां चालू जाता. सगळ्या पिलेनान लोक उलयताले की पिलेनान रोड बरे ना हें बरें ना. खंयचेंय जर काम करतलो जाल्यार तेका खूब टायम लागता. इलेक्ट्रिसिटीन दीक केले म्हटल्यार तो प्रोसेस करूं नासलो तो जयेशान बेगीनच्या बेगीन करून हाडलो. तेका चडांत चड मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी खुबशे लोक उलयतात की पीएनान कांय जावना म्हणून. पीएनान कांय जावना जाल्यार आयज चोगम रोडाचें हॉटमिक्स चलता. हेवटेन मानशेर टू सालिगांव ह्या रोडांचें हॉटमिक्स चलता. पिलेनाचे फूल एंटायर पिलेनाचे नोव्हेंबर एंड पासून हॉटमिक्सिंग जातलें. तशेंच आमकां बरी इलेक्ट्रिसिटी दिल्ली आसा कित्याक 11 kV सगळे अंडरग्रावंड केल्ले आसा आनी तेका लागूनच रोड हे बॅड शेपीन आसले. आतां ते सगळो प्रॉब्लम जो आसा तो सगळो रिजॉल्व केल्लो आसा आनी तेका लागून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा PWDचे JEE आनी हेंकां तशेंच जयेशाचो सगळो फूल स्टाफ पंचायत प्लस आमचो चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा जयेशाक की तेणी हें सगळें काम करून हाडल्या बद्दल देव बरें करूं. हांव शैलेंद्र शिवोलकर गांवासी कुळगावडो पिल्यान हांवें हे लायन ही केबलाची लायन घेतलेली तेन्ना हांवें पयलीं हें बंद करपाचें हांवें हें केल्लें कित्याक तेन्ना सडनली पावस येयल्लो आनी पावसाक लागून सगळो रोड फोडून उडयल्लो आनी तो फोडलेलो आनी तो पॅचअप करूंक नासलो हेंच्यांनी पायप घालून ते हें करूंक नासलो. ते आमची गोरवां आहा हे आहा रस्त्यार चलतात ती गोरवांक येवच्याक जावं मनशांक चलतले सुद्दां जाल्यार कितें तर झाडां पडलीं वादळ जाल्लें तेन्ना व्हडलें तेन्ना झाडां पडलीं जाल्यार तेचेर हें करच्याक म्हणून हांवें तेन्ना जयेश सर येयल्लो आनी म्हाका हें केल्लें. पूण ती इम्पॉर्टंट आसली आमकां पीएनान लायटीक लागून. ते लायट ना जाल्यार आमकां कांयच करूंक मेळनासलें. पूण हांवें तेन्ना ती हाडयल्ली ती तर हें तर करूंक नासलें न्हू जाल्यार रस्तो आनीक हेच्याक पाड पडटलो आसलो. पूण आयज कळोन चुकलें की ती हें बरी आसली म्हणून. पूण लायन ती आमकां येयल्या म्हणून आमकां मागीर रोकडीच लायट मेळ्ळी जेन्ना हें जाल्या उपरांत. आनी आयज पळय जाल्यार ते
रस्त्याचे सगळे बॅड कंडिशन जाल्ले तरी हांवें तेजे कडेन झगडटालो बाबा तुवें हें केलां तुवें म्हाका एसोसिएशन दिल्लें की 2 म्हयन्या भितर काम कंप्लीट करून सगळे तुजो रस्तो हें करता म्हणून तरी हांव तेजे कडेन झगडटालो रस्त्यांक पडले पाड चलोवंक मेळना मोटारसायकली भेणां सुद्दां मोडली आमची म्हणून तूं केन्ना करतलें काय म्हणून तेणें आतां तें काम चालू केल्लें आहा आनी तेजे कडेन हांव देव बरें करूंक म्हणटा काम चालू केलां रस्तो बरे भशेन हें करून दी आमी आनीक काय मागना आनी आमचो सपोर्ट सदांच तुज्या वांगडा आसतलो आनी आमी तुमच्या वांगडा उबे आसा हांव रेजिडेंट हांगलो करतो जाली 2 वर्सां जालीं आतां आमी हांगलो पिवणचो लोक त्रास भोगता लोकांक आपली घरां बंद करून दवरची पडटा ह्या दुल्ल्याक लागून 2 वर्सां जालीं आमी सदांच जय सराक सांगताले पूण कितें आहा 33 तो पळय अंडरग्रावंड केबल आहा तोय तितकोच गरजेचो आहलो 16 मेक वादळ येयलें तेन्ना सगळ्यो झाडां पडून लायटी गेल्यो सगळे बाकीच्या गांवांनी लोकांक 8-8 दिसांनी लायट येयली पूण आमच्या पिलेनान स्पेशली अंडरग्रावंड केबलींग आसल्या कारणान डायरेक्ट ताका ट्रान्सफॉर्मर कनेक्ट करून जय सराच्या आपण प्रयत्न करून तेणी आमकां 2 दिसां भितर लायट दिली फक्त अंडरग्रावंड केबलाक लागून म्हणून मातसो टायम गेलो तशीच ही बसपाक जावो रोड नाल्यार मागीर कितें आतां तो रोड आमी पयला थंयसा एके सायडीन खणलो काय रोकडोच तर हें घालीत न्हू जाल्यार चेपा पडटा रोडाक देंवता मागीर परत म्हणटले जाल्यार लोक आरे हें कितें करून दवरला तेका लागून टायमूय गेलो मातसो थंय बरो जालो लोकांक त्रास जाले म्हण हांव लोकांचे खंय तरी मातशें सजमूंक शकता खूब त्रास जाले पूण फायनली हें सगळें सोंपलेलें आहा आनी आतां जय सरान फुडाकार घेवन ह्या रोडाच्या कामाक आयच्यान सुरू केल्लेलें आहा म्हाका उगडास आसा इलेक्शन जावन रोखडोच थोड्या दिसांनी एक 5-6 मंथ्स 4-5 म्हयन्यांनी आमच्या गांवान एक सोशल ग्रूप आसा पिलेन सिटीजन फोरम्स म्हणून तेन्ना पिलेन सिटीजन फोरमाचो इलेक्ट्रिसिटीक लागून परवरी एक मोर्चा गेलो आनी परवरी मोर्चा व्हरोन थंयसर इम्प्रेस केले गेले की लायटीचें तुमी कितें करता आनी तेन्ना हांवें प्रॉमीस केल्लें की आमी अंडरग्रावंड केबलींग हांव प्रपोजल मूव करतलो म्हणून जेन्ना हो अंडरग्रावंड प्रपोजल मूव करतलो म्हणून म्हाजो स्टेटमेंट जाल्लो तेन्ना प्रेजिडेंट ऑफ पिलेन सिटीजन फोरम हेणें थंयसर इन फ्रंट ऑफ पब्लीक इन फ्रंट ऑफ मिडिया असो स्टेटमेंट केलो की केन्ना करतलो 5 वर्सां सोंपतकूच काय म्हणून हें हांव उलयतां आफ्टर 5-6 मंथ्स ऑफ माय टेन्युअर आतां जेन्ना तो 6 मंथ्स टेन्युअर आसतना हो स्टेटमेंट केलो की 5 वर्सां सोंपोन जे मागीर पडोन मागीर करतलो कामां काय म्हणून पण म्हाका सांगपाक तुमकां दिसता की हांवें नॉट ओन्ली दॅट केबल एक केबल हांवें पिलेनच्यान थ्रू क्रॉस केलो तो 60 एम्स परवरीचो एक्सेस पावर आसलेलो तो परवरच्यान आमी सालिगांव सबस्टेशनाक व्हरपाक 60 एम्साचो ते केबल डिगींग पयली फर्स्ट टायम लायन खणली 33 केवीएचो फ्रॉम परवरी सबस्टेशन टू सालिगांव सबस्टेशन सेकंड टायम लायन खणली मोठे पायप जे आमचे उदक थोडे INS मांडवीक डायवर्ट जाता ते INS मांडवीक एक डेडिकेटेड लायन थंय व्हरपाक लागून सेकंड टायम पिलेंचे रस्ते खणले गेले आनी ते रस्ते रिइन्स्टेट थोडे कडेन केले पण ते रस्त्याक डिप्रेशन येयले उदक पडल्या कारणान पावस पडल्या कारणान रस्ते अशी वणकुलां कशी पडली तुमी पळोवंक शकता जेन्ना कॅजिनो कडल्यान तुमी वयल्यान देंवता जाल्यार रस्ते सगळे डिप्रेस जाल्ले आसा रस्ते सकयल गेल्ले आसा कित्याक ताका क्युअरिंग टायम मेळोंक ना हे जाल्यार सेकंड टायम रस्तो पिलेंचो खणलो आमी आनी थर्ड टायम जेन्ना पिलेंचो रस्तो खणलो तेन्ना म्हाजो व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट म्हणजे चेंजींग ऑफ 22 अपग्रेडींग ऑफ 22 ट्रान्सफॉर्मर्स पिलेन सांगोळडा सालिगांव गिरी ह्या सायडीक वाठारांनी 22 ट्रान्सफॉर्मर आमी अपग्रेड केले म्हणजे फ्रॉम 100 to 200 KVA केले आणि 5 ते 7 नवीन ट्रान्सफॉर्मर घातले आणि अंडरग्रावंड केबलिंग केली आता अंडरग्रावंड केबलिंग करताना रस्ते आमकां खणचेच पडटाले आणि रस्ते आमी कितले खणले 14 किलोमीटर रस्ते खणले कोण म्हणटा पिल्यान कितले आसतले काय म्हणून पण इंटरनल सगळे रस्ते आमकां खणचे पडले आणि आमी इंटरनल सगळे रस्ते जे ट्रान्सफॉर्मर्स आसले ते एकामेकाक इंटरलिंक केले इंटरकनेक्ट केले आता हे 3 फावटी आमी रस्ते खणल्या पिलेनान एकदां आमी रिइन्स्टेटमेंट केलो आणि पळयलो की इमिजिएटली जर रिइन्स्टेटमेंट करीत आणि तेजेर एक पावस जर वचत जाल्यार ते डिप्रेशन येता आणि रस्तो सकयल वयता आता हेच आमकां लोक म्हणटले आसले की कसले कितें काम केलां काय म्हणून सो वी हॅड टू वेट फॉर वन रेन आणि ह्या आख्ख्या पावसान पिलेनाची सामकी रस्त्यांची सामकी दुर्दशा इतली जाली जशें आमच्या शैलेन शिवलकारान सांगलां की बाबुशान सांगा की हांगासर लोक पडले सुद्दां लोक स्लीप जावन पडले लोक वणक्यांनी पडून पडले आणि रस्ते इवन मोटरेबल रस्ते नाले 3 फाटी तुमी रस्ते खणटा 3 सेपरेट जाग्यार रस्ते खणटा थंयसर टार वन नासलोच कंप्लीट सगळो मातीत तुमकां दिसताली आणि अक्षरशः गाडी जर ह्या वाटेन वचपाक जाय स्पेशली साईबाबा टेम्पल टू जर वलवाडो त्या वाटेन जर गाडी वयतली जाल्यार गाडी चलोवपाक मेळनासली पण लकीली हो टेंडरूय आमचो पास जाल्लो आसा रिइन्स्टेटमेंटाचो पर्सनली क्लर्का फुड्यान बसून
not only in front of the chief minister but minister, PC engineers, concerned engineers, and everybody has supported us. तांकां सायट विजिट्स 2-3 फावटी जाल्यो, मदीं ऑब्जेक्शनां घातली कोणें की ह्या रस्ते रिइन्स्टेटमेंट कित्याक करता कारण किल्यांचे रस्ते बरे आसा म्हणून अशें फॉल्स न्यूज घातलो आनी द फायल वॉज स्टॉप. असेंब्ली चालू आसतना असेंब्ली स्कीप करून हांवें फायनान्स सेक्रेटरी कडेन बसून ही फायल क्लियर करून हाडलेली आसा. ताका लागून आयज पिलेना फूल पिलेन आयज रिइन्स्टेट जातलो आनी 14 किलोमिटर्स ऑफ पिलेन रोड्स वील बी अगेन हॉट मिक्स्ड. दिस इज द फर्स्ट फेज ज्या जाग्यार आमी रस्त्याक एक लेवल दिता आनी इन सेकंड फेज पिलेन रस्ते हॉट मिक्स जातले कंप्लिटली. सो इलेक्ट्रिसिटी इशू आमचो हांगासर रिजॉल्व जाल्लो आसा आनी रोड्स इशू आमचो रिजॉल्व जाल्लो आसा. वी लॅक समवॉट ऑन द वॉटर इशू जशें बाबुशान म्हटलेलें आसा की उदकाक मातशें आमकां त्रास जाता. फाटल्या दिसांनी एक केबल पंक्चर जालो आमकां उगडास आसतलो जेन्ना लायट गेली आनी एक दीस केबल पंक्चर जालो करसवाडा जो मेन हायवे काम करताले पळय ते. लकीली बिकॉज वी हॅड केबल फ्रॉम परवरी टू सालिगांव 60 amps वी कूड गेट पावर फ्रॉम पंजीम. EDC जो फिडर आसा EDC पणजेन EDC फिडरा वयल्यान आमकां सालिगांव सप्लाय जाली. तर आमकां तेका लागून आमकां त्रास जावंक ना आनी हेच प्रोसेस आमी ते पळोवन आयज वी आर कंप्लिटींग वन मोर व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट फॉर सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी इज इंटरलिंकिंग ऑल द सबस्टेशन. परवरी जेन्ना आमी सबस्टेशन जर आमचो इतलो जर फायदो जाता जाल्यार आमी आयज थिवी इंटरलिंक केल्ले आसा, पार्रा सबस्टेशन इंटरलिंक केल्ले आसा, सालिगांव इंटरलिंक केल्ले आसा, करसवाडा इंटरलिंक केल्ले आसा. खंयची जावन एक सायडीची लायट गेली जाल्यार आमकां दुसरे कडल्यान लायट घेवंक मेळटली. दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट वीच इज कंप्लिटींग दीस 30th ऑफ म्हणजे 30 तारखेर आमचें तें काम सोंपलेलें आसा आनी आतां वी आर हॅविंग ऑल द इन्फ्रास्ट्रक्चर निडेड फॉर इलेक्ट्रिसिटी. वी आर कंप्लिटींग ऑल द रोड्स इन सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. मेन रोड वायडनींग जो जाल्लो आसा भायलो तो केन्नाच वायडनींग नासलो. 2 जेन्ना बसी क्रॉस जाताल्यो तेन्ना एकामेकाचे हारशे ते फोडटाले. ताका लागून तो वायडनींग जावन तो सुद्दां आयज एक रस्तो तांकां बरो जाल्लो आसा. वायडनींग ऑफ द रोड ऑन द स्लोप. तर ही सगळी कामां हातीन घेतलेली आसा. दीस इज इन इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ पिलेन. लोकांनी म्हाका खूब कितें कितें म्हटलें पण म्हाका खबर आसलें वॉट द एंड रिजल्ट वील बी आनी एंड रिजल्ट लक्षांत दवरून हांवें निग्लेक्टेड म्हणजे आमचे म्हणजे हें म्हणटा पळय ते तितले मनाक लावन घेवंक ना हांवें. कोण कितें म्हणटा उतरां खाल्ली लोकांची उतरां घेतली कित्याक म्हाका खबर आसलें की हांव फुडें हें काम करतलो म्हणून. ताका लागून लोकांक हांव त्रास जाले म्हणून लोकांचे हांव परत एकदां लोकांच्या सगळ्या पिलेनकारांची हांव माफी मागता आनी ह्या रस्ते तुमकां आयज बरे रस्ते आनी विदावट डिप्रेशन रोड्स तुमकां आयज हांव पिलेनान करून दिता. हें सांगून 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.